रिटेनिंग वॉल चडशे PWD आसा WRD आसा जाल्यार हांगा झाडांय वाडल्या पूण हांगा डोंगरार हे सगळे डोंगरार म्हणजे मंगोर हिल म्हणटा ते डोंगरा वयली हे आनी हांगा जे रॉक्स आसा पळय ते सगळे लूज जाले इतल्या वर्साचे हांगा 2 बिल्डिंग जायल्यो आनी बिल्डिंग्सान मागीर ताणें आपल्या पद्दतीन कितें तरी एक स्ट्रॉंग करपा खातीर एक हें केल्लें रिटेनिंग वॉल कशी म्हणना हांव तुका पूण सादारण पूण ती आतां झाडांय इतली वाडली आनी ती झाडां हालतकूच ते रॉक सगळं सॉयल सगळी हे जाली आनी ते पयरचे झाड पळय कोसळ्ळे त्या खातीर हाजेय पयलीं 1 वर्सा पयलीं बी हांवें रुचिका कट्याल ती कलेक्टराक हाडिल्ले कित्याक तेन्नाय बी हांगा एक फातर पडिल्लो पूण तेन्ना ताजेर एक्शन जावना सो ते रॉंग आशिल्ले पूण आज आमचो कलेक्टर अश्विनजी हांगा आयला आनी ताकाय ताणें सिरियसनेस पयला हांगा इतले प्रॉब्लेम आसा की हांगा हो सगळ्यात बिजिएस्ट रोड म्हणजे वास्कोसून मांगरान वता तो सगळ्यात बिजिएस्ट रोड आनी हांगा सपोज कितेंय कॉलेप्स जालें झाडां सोडप झाडां हे फातर पसून येवन कोणाकूय लागत जाल्यार खूब हानी जावपाक शकता त्या खातीर आमी बरयतात की हांगच्यान टोटल हांगच्यान मंगूर पर्यंत जितले रॉक्स आसा तितल्याकूय एक रिटेनिंग वॉल एमर्जन्सी म्हणजे ऑन प्रायोरिटी बेसीस घेवपाक जाय कित्याक दुसऱ्या पावसा पर्यंत आनी आमकां रावपाक पसून आमी शकना कित्याक आज तुमी पळयलें की जेन्ना झाड पडलें तेन्ना टोटल सगळे कॉलेप्स जाले वायरी सगळ्यो कॉलेप्स जाल्यो सगळ्या वास्कोक लायट ना जाली सो हे परत ना जावपा खातीर सगळ्यात पयलीं आमी केलां म्हणटा तें आज हाडून ती झाडां कट करतात जितली जाता तितली ट्रीम करून म्हणजे हालना तशी झाडां कशी आसता वाऱ्यान कितें हालता आनी हालतकूच ती सगळे रॉक्स हालतात सगळे आनी ती पडटात सो ती जावची न्ही ती परत हालची न्ही म्हणून आमी पयलीं सगळी ट्रिमींग घेतात आज सरान सांगलां तशें आमी ऑर्डरूय पास करतलो की सगळीं जी झाडां जी आसा डेंजरस ट्रीज आसा ती सगळी कट करची म्हणून आनी ते जातकूच म्हाका दिसता तो जेन्ना प्रपोज करतलो हांवूय ऑनरेबल CMाक आनी आमचे PWD मिनिस्टराक मेळटलो आनी तांकांय ह्या गोश्टीचे सिरियसनेस सांगतलो की कितें प्रॉब्लेम आसा तो आनी इमिडिएटली पावसा पयलीं म्हाका म्हणजे हांव ट्राय करतलो की नेक्स्ट पावसा पयलीं हांगा रिटेनिंग वॉल जावची अशी सुद्दां खरें धन्यवाद म्हणटा आमचे आमदार बाब दाजी साळकरान आयज कलेक्टराकूय आपयलो डेप्युटी कलेक्टर आपयलो आनी हे एक्चुअली कितें पोजिशनां तेंय दाखयलें इट इज व्हेरी डेंजर तुमकां ऑलरेडी आमदारान सांगलां कितें हो फूल कनेक्ट जाता वास्को टू एअरपोर्ट वास्को टू मांगोर आनी रोड सारको बिजी आसता आनी जे हिशोबान तुमी पळयलेलें आसा ते केन्नाय कॉलेप्स जावपाक शकता म्हणून हे खंय ना खंय बंद जावपाक जाय कितें जावपाक जाय म्हणून रिटेनिंग वॉल येवपाक जाय म्हणून आयज आमदारान इन्स्पेक्शन केलेलें आसा लास्ट इयरूय आमी डेप्युटी कलेक्टर आपयलेलो पूण तिचेर काय हें जावंक ना पूण ह्या फावटी तरी जावपाक जाय आमी नेक्स्ट पावसाक आमी रावपाचें न्हू बेगीनचे बेगीन जावपाक जाय आमचें कटींग चालू आहा म्युन्सिपालिटीन आमचे ट्री कटींग जे डेंजरस ट्री कटींग आहा ते ऑलरेडी आमी घेतलेले आसा 1, 2, 3 ट्री पूण बाकीचे ट्री कट करपाक आमकां परमिशन जाय कलेक्टराचें तें आमी मागलेलें आनी हांव मागता हें बेगीनचे बेगीन जावचें इतलीच मागणी आहा. Road, Honorable MLA had called me to see this retaining wall where its very soil is very weak. So I had come with the Honorable MLA to just inspect, and there are a lot of dangerous trees, and there is no retaining wall, so the stability is not very proper. So based on the discussion with the Honorable MLA, we'll write under disaster management to the PWD to construct a retaining wall, and also the trees which are dangerous will be cut down by the order based on the subdivisional magistrate. Thank you, sir. Thank you, sir.